दिवचलच्या शिगम्याचे वैशिष्ट्य आशिल्लो वीरभद्र बिरेस्तारा राती पारंपारीक पद्दतीन व्हडा दबाज्यान दिवचलकारांनी मनयलो। भितरली पेठेंतल्या मठ मंदिरांत हो उत्सव मनयतात। ता थय्या तकथय्याच्या तालाचेर विशिश्ट पद्दतीन नाचपी वीरभद्राक पळोवपाक लोकांनी गर्दी केल्ली। आनी हो वीरभद्राचे आमी हांगासर देवीक सांगणें करून हांगा तो नाचत नाचत तो मठा मेरेन वयता। मठा कडसून गेला केन्ना तो मागीर तो शांतादुर्गेचो सजो आसता वयर देवीक बसयल्ली आसता तेच्या पोना जेन्ना तो पावता तेन्ना तेजेर अवसर येता म्हूण तसोच तेका उखलून डायरेक्ट ते स्टेजीर व्हरतात आनी नाल्ल फोडून ते तिर्तात आनी तोंडान घातल्या उपरांत तो आसा तसो पडतो शुद्धीर येता।